नमस्कार. तुम्ही जी पळय ही पळयता हो व्हिडिओ ती अंगणवाडी मुगळेची ती तेजी कथा आनी व्यथा म्हळ्यार अशी ते अंगणवाडीच्या फाटल्यान ती एक फणसाचें झाड आनी एक सागलानीचें झाड तेजे वयर आसा आनी तेका लागून ते खांदी पडटा आनी ते शिशुवाटीचे डॅमेज जाता. तशेंच ह्या दृश्यां दिसता पळय ते खांदी पडले आनी पत्रे फुटले आनी तितूंच्यान उदक भितर पास जालें. आतां गेल्ले 15 दीस जाले. 4 तारखे सकाळीं हे 7:30 सुमार पडलेलें अशें आमकां कळोन येयले कडेन आसा. पूण पडले हेजेर प्रशासनान कांयच लक्ष घेतलें ना. त्या कारणान तेणी CDPOन मॅडमीन ते एक लेटर तांकां अशें जालें म्हणून एक कलेक्टरा दिलां, तशेंच एक पंचायतीक दिलां, तशेंच एक पुलिशें दिलां. पूण हेजेर पंचायतीन कांयच दखल घेतली ना. म्हणटरीर आतां 4 तारखेच्यान भुरग्यांक ह्या इस्कॉलाकय वचोंक मेळना आनी कांय ना. भुरगीं बेकार आसा आनी पावस चड झडले कारणान तें उदक सगळें भितर पास जाता. म्हणटरीच आमची मागणी कितें आसा, प्रशासनान हेजेर गंभीर्यान लक्ष घालचें. जणू करून आतां हें काम पंचायती पळय कोण प्रशासन नेमलें आसा तेणी हेजेर जास्तीत जास्त लक्ष घालचें आनी हे बालवाडीक कितें म्हणटा न्याय करून दिवचो. तशेंच तेणी तें विजीट करचें आनी पळोवचें पयलीं आनी कितें कशें तें आनी ते पत्रे कितले फुटल्या तेंय पळोवचें आनी ते पत्रे घालचे, नाजाल्यार तेजे टेम्पररी कापेत घालचे आनी तें धांपून घेवचें. पावस चडय पडल्या कारणान तेजे वयरूय चडोन निसर जाले कारणान. पूण हेजी दखल घेवन तेणी हेजें काम करचें अशीच आमची गांवच्या लोकांची मागणी आसा. Viene por acá, en su